आमच्या बापा स्वर्गावेल्या तुझी भुरगी एकठांय जाल्या एकाच मोनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता एकाच मोनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता तुका वंदन नमन करूं तुझ्या काळजान संतोष दिवच्या एकाच मोनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता एकाच मोनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता. बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सगळे असू. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आफ्रिकेच्या मेसावांत वावरून देवाच्या राजा पासत आपलो जीव कोरचिल्लो जीम एलियट अशें म्हणटा, जे सांडूंक जायना ते जोडूंक, आपल्या लागीं दवरूंक जायना ते दिता तो पिसो न्हय. ही इज नो फूल हू गिव्स वॉट ही कॅनॉट कीप टू गेन वॉट ही कॅनॉट लूज. जिम एलियट. साद्या कालाच्या 22व्या आयताराचे समारंभेंत वांटो घेतना सोम्या जेजूचो एक खेरीत प्रोस्त आमकां सगलो संवसार जोडीत आनी आपलो जीव इबाडीत जाल्यार मनशांक कसलो आदाव. संवसारी वस्तू आपल्याक जिवीत फावो करतल्यो म्हूण समजून संवसारी वाट चलतल्या मनशांक संवसारांत पसरलोले हिशोब नासलोल्या मनशांचो जीव घेतले कोविड-19 हे पिडेन हालून उडयलो. हे पिडेन आमकां देख शिकयली अशें म्हणपाचें सोडून दिवया आनी आयच्या सेवा धर्माच्या नियाळांत मेळटली जेजूची शिकवण आमी चालीत घालून सगलो संवसार न्हय पूण आमचो जीव वो जिवीत जोडपाक ह्या मिसा बलिदानांत भोक्तीपणान वांटो घेवया. आनी ताचे फावटी आमच्या जिवितांत आमी आमचो जीव सांबाळूंक जायते प्रयत्न केल्यात. जेन्ना कुरीस कोस आयल्या तेन्ना आमच्या जिवाक उणें कोस पडटात ते वाटेन आमी चल्ल्यात. कुर्साक आमी पळोवन आंग काडलां व गुणगुडल्यांत देवा लागीं बोगसुणें मागया. आनी देवाचे बोगसुणें ताकून सगळी म्हणया. हांव पातकी सर्वपदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो घोड अपराध. ह्या पासत भाग्यो सदांच सांगपा मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करून मागता. सर पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसूं आमकां सासूच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia kaku
देवान आमकां जायती देणी फावो केल्यांत ह्या समनांत आनी जेन्ना हो आख्खो म्हयनो ऑगस्टाचो संपत येता खेरीत भाशेन देवाक दिनवासिया आजून पासून आमकां राखल्यांत सांबाळल्यांत बो करून हे पिडयेंतली व्हायरसांतली हे दुयेंसांतली आमकां राखल्यांत त्या पासत आनिकूय जायती देणी देवान आमचेर उतयल्यांत पूण जायते पडी देवाक थँक्यू म्हणपाक वो दिनवासूंक आमी विसरल्या हे वेळार ह्या देड्यांचो उगडास करून देवाची मोहिमा ह्या वेळार आमी गावुया. Moima deva, o sorgi ani shantita jahista, sonsari, sorves pora deva, sorgi charaya, sorpotvita deva, deva bapa, ami duka namaskar kota, ami duka din wasta. तुझ्या डोळ्यां बोवा पासो आमी तुका मागता मोहिमा देवा ओ स्वर्गी आनी शांती ताच्या इस्ता संसारी सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता सोम्या देवा देवाचे शेले तू संसाराचे पाप काटाय आमची काकूत कोर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे मोहिमा देवा sorgi ani shanti tacia ista sansari kitea povitat mea sagati Eva Bapa ce moi me Jesu Christa Eclosum povit eclosum ishvur eclosum por meshvur moi madeva O sorgi ani shanti tacia ista sansari Amen. हे मी सावन तुमचे पासत भेटयता आनी जेन्ना आयजतान आमी आमच्या सायबिणीच्या जल्माची पोरवीची नव्यान सुरू करता सायबिणीन आमचेर जण एकल्याचेर आशिर्वाद घालूंक बो करून आमचे पासून विनोदी करूंक आनी ह्या विघ्नांतली आमकां निवारूंक मागुया. प्रार्थुया. देवा आमचे बापा तुज्या भुरग्यांक एका मनाची आनी एका काळजाची तूं करताय जें तूं आमकां फॉर्मात ताचो मोग करूंक आनी जें तूं आमकां बासयताय ताची आशा दवरूंक बरेपण आमकां फावो कर आनी अवतीर संवसारान सुरगेच्या सदां तोखतेल्या सुखाचेर आमची काळजां तीर करून दवर हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो करो देव तुजे सेवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता सासणूच्या सासना. जेरमियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. तुवें म्हाका बुलयलोय सर्वेस्परा आनी हांव तुका बुल्लो. तूं म्हजें वोन गोड देखून तुवें म्हजेर जैत वेलें. हांव दिसभर केडण्याचो माल जाला. सगळीं म्हज्यो मस्कऱ्यो करतात. हांव उलयतां तितलेय पावटी. हांवें बोबाट मारूंक जाय आनी म्हणूंक जाय जबरदस्ती आनी निसणटोन. म्हाका सर्वेस्पराचें उतर म्हणल्यार सगळो दीस अपमान आनी केडणी. हांव म्हणो हांव ताचो उगडास करचो ना. ताच्या नांवान हांव आनीक उलोवचो ना. पूण म्हज्या काळजांत
जळटो उजो पेटलासो दिसता. म्हज्या हाडांनी तो रिगलोलो आसा. ताका दोमावन दोमावन म्हाका पुरो जालें आनी म्हजे लागीं तें घडलें ना. देवाचें उतोरें. देवाचे उडुपकार. आमचो जबाब गावन जातलो. देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. देवा मोच्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. सुकी भूंय उदकाक रावता, तेच पोरी म्हजो आत्मो ताणेला तुका देवा. म्हजी कूड तूं कोतरेकता, पवित्र जाग्यार तुज्या. मोगाच्या देवा म्हज्या, दी म्हाका तुजें दर्शन. काळीज म्हजें आशेता. जबाब. देवा मोच्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. तुज पदवी आनी मोहिमा रावता हांव पळोवंक बगूंक. तुजो मोग जिवा परस हांव लेखतां म्हज्या देवा. म्हजें ओन तुजी तोखणाय करतलें निरंतरी. दिसान दीस तुक दिनवासतां, हात जोडटां तुज्या नांवांक. जबाब. देवा मोच्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. पोटभर जेवलोले परी म्हजो आत्मो दादोशी. म्हजें ओंठ मुरगडटले, तुजें किर्तन गायतले आनी आड पडलो जाल्यार बाजेर तुज उगडास करीत आसा. सगळी रात म्हजें काळीज तुजेरूच दवरलां दिसता. जबाब. देवा मोच्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. तूं जालोय सर्वेस्परा, म्हजो एकलोच आस्कारी. तुज्या पाकोटेच्या सावलेन कुशालकायेन मुरगोडटा. हो पोले म्हजो आत्मो तुकाच तो चिकटून रावता. उजवो हात तुजो उबार, तूंच म्हाका दोयेन सांबाळ. जबाब. देवा मोच्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. बागेवन पावलोन रोमकारांक बरयलेलें चिटीवेलें वाचप. बाबा भयणीनो, देवान केल्ले काकुतीक लागून तुमचे लागीं हांव मागतां तें हें. पवित्र आनी देवाक मानता तसली एक जिवी बोली कशी तुमचेंच ताका समर्पण करात. गिन्यान आसलोल्यांक फुटोवता ती पेटोवणी हीच. ह्या संवसाराचे चाली पोरमोणे तुमी चलूंक नाकात, पूण तुमचें मन नवें जालां तशें तुमच्या जिविताची चालूय बदलोवन दी. तेन्ना देवाची खुशी कोण ती, कितें बरें, कितें ताका मानता आनी कितें सोपून तें तुमी जाणो जातल्यात. देवाचें उतोरें. देवाचे उडुपकार. उद्गार. Sorvesporak, soy, sorvesporak, soy. व्हरतो बाप जेजूचो, मैमेवंत देव आमचो, तुमची मोत उजवाडाव. तुमच्या आपोवण्याचो कितलो उंच बोरवांचो उगडापो तुमकां जावं. Sorvesporak, soy, sorvesporak, soy.
सर्वेस्पर तुमचे सोबे हासो तुमचे सोबे आसो. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सौम्या. तेन्ना हांव जेजू आपल्या शिसांक अशें स्पश्ट सांगूंक लागलो की आपूण जेरुसलेमाक वेतलो, जाणट्याच्या परम याज्ञिकाच्या आनी शास्त्रांच्या हातांतले जायते सुचतलो. मागीर आपणाक ते जिवेशी मारतले आनी तिसऱ्या दिसाक देव आपणाक पुनर्जीवन करतलो. तेन्ना ताका कुशीन व्हरून पेद्रू असो आपलो निशेध मारूंक लागलो, केन्नाच ना सायबा, हें तुका केन्नाच घडचें ना. पूण ताणें वळून पेद्रूक सांगलें, चल सोयतना पाटी सरून वच, मोचे वाटेर आडकोडीचो फातर तूं, कित्याक तुजी येवजणां देवाची न्हय पूण मनशाची. तेन्ना जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, कोणाक म्हजो पाटलो करूंक खोशी आसा जाल्यार ताणें आपल्याकूच पाट करची, आपलो कुरीस उखलून घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. कित्याक आपलो जीव सांबाळींक सोदता तो मनीस आपलो जीव ओगडायतलो, पूण म्हजे खातीर आपलो जीव ओगडायता तो मनीस आपलो जीव सांबाळटलो. तो सगलो संवसार जोडीत आनी आपलो जीव इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव? वो आपल्या जिवाचे बदलेक मनशान कितें दिवं जायत? मनशाचो पूत आपल्या दुतां बरोबर आपल्या बापाच्या वैभवान येतलो आनी तेन्ना जण एकल्याक ताच्या कोन्या प्रमाणे इनाम दितलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भुरग्यानो, आयजतान आमी आमचे आंकवार मरेच्या जल्माचे पुर्बेची तयारी करता. म्हणजे आयजतान पयलें नोवेन. आनी ह्या वर्साक आमी तरेतरेच्यो एपरेशन्स सायबिणीची दिसणी, जी सायबीण कितले कितले स्वाते दिसती पडली ताची आमी नियाळ करतले. तर आयज पयलो आमी दिसणें विचून काडला ते जावन आसा आवर लेडी ऑफ गूड कावन्सील. हाची आमी शिकवण घेवया. ही सायबीण आमकां दिसती पडली, कशे भाशेन तेणें त्या गांवांत दिसती पडली आनी कितें आमकां संदेश सांगलो आनी कसल्यो मिलाग्री तिच्यो त्यो मोगळो बाब इंडो भुरग्यानो आमी पळोवया. म्हणजे भाशेन हाचे शुभ वर्तमानांत जेजून सांगलां, तुजो कुरीस उबार आनी म्हजे फाटल्यान ये. आमी जाणा सगल्यांक आमकां कुरीस आहात, पूण देव आमकां साडिना. देवान आमकां केद भाशेन आवय दिल्या, आमची माय, आमकां राखूंक सांबाळूंक. तर ती आमकां राखता, आमकां सांबाळटा. तर हें जें टॉक जेम्स कुरियन ताणें दिलोलें तें हांव परतून घालतां, तें आमी आयकुया. आनी भाशेन सायबिणीच्या पयल्या दिसाक नोवेनाक आमी आवर लेडी ऑफ गूड कावन्सील तिची मजत आमकां दोन एकल्याक मागुया. तर आतां हे आमी टॉक आमी आयकुया. ह्या मिलाग्रीचेर आमी नदर मारतना आमी पयली समजुची गरज, कित्याक लागून देवान आमकां एके भाशेन हुकूम घातला, आवय को वयलो एके भाशेन सगळे भाग्यवंतां मदें वयलो स्थान कित्याक दिला काय म्हणून. आमी हे उगडास दिवची गरज की पयलें जेन्ना मनशा कुळान पातक केलें तेन्ना उस्तुरेन पातक केलें. आनी उस्तुरेन पातक केल्या उपरांत आपल्या घोवाक एवेन पातक केल्या उपरांत आपल्या घोवाकूय तें फळ दिलें आनी ताचे वरवीं आख्ख्या मनशा कुळाशी पातक पावलें. आनी आतां जेन्ना हे पयलें जी चूक जाली, पातक जाली, तें जेन्ना परत जेन्ना देव नीट करूंक सोदता, when God wants to correct that wrong, how can he not need another Eve? आनी एक एवेची गरज पडची ना काय? तर ताका लागून मोगाच्या बाबडीनो, आमची आवय आंकवार मारिया जावन आसा नोवी एवा. आनी आमी जर देवाच्या उतराचेर जर नदर मारीत जाल्यार, जेन्ना मनशा कुळान पातक केलें आनी हें मेळटा आमकां उत्पत्तीच्या पुस्तकान 3 आवेस्वरान, आनी जेन्ना सोयतान आयलो ते बागेंत आनी सोयतान उलोवंक लागलो एवेशी, आनी एवेन ताचें आयकलें
फळाचेर नदर मारलें फळ तिणें फळाची आशा जाली आनी आशा जाल्या उपरांत फळ तिणें घेलें आनी तेच भाशेन तें फळ काडून आपल्या घोवाक आदामाक दिलें तेन्ना मोगाच्या बाबडीनो जेन्ना देव थंयसर आयलो आनी देवान आदामाक विचारलें आदामान सगलो गुन्यांव एवेचेर घातलें एवेक जेन्ना विचारलें एवेन म्हळें सोरोप आयलो सोयतान आयलो ताणें ताळणी हाडली आनी हांव फोसली हांव पडली तेन्ना मोगाच्या बाबडीनो देवान उत्पत्तीच्या पुस्तकानूच एक भाकीत केलें गॉड प्रोफेसायड अबाउट द कमिंग ऑफ अ वुमन आनी आमकां हें उत्पत्तीच्या पुस्तकान 3ऱ्या वेस्वरान 15वे वळीन मेळटा आनी हें जें ट्रान्सलेशन इंग्लीश ट्रान्सलेशन जें हांवें घेतलां that is the Douay Rheims version. Douay Rheims version is the translation, original translation of the Latin Vulgate translated by Saint Jerome. पयले पावट जेन्ना देवाचें उतर जें तीन वेगवेगळ्या भाशेनी बरयल्लें ग्रेक आरमायक आनी तेच भाशेन हेब्रेव हे तीन भाशेचे हे देवाचें उतर घेवन ताचें ट्रान्सलेशन करून बागेवन जेरोमान हें जेन्ना बरयलें आनी ताचें इंग्लीश ट्रान्सलेशन जावन आसा दुए रेम्स आनी थंयसर पळयल्यार द वर्स इज रिटन व्हेरी क्लियरली आय विल पुट एनिमिटीज बिटवीन दी एंड द वुमन एंड दाय सीड एंड हर सीड शी शाल क्रश दाय हेड एंड दाव शाल वेट इन lie in wait for a heel म्हणजे ती तुजी मस्तक माडयतली द वुमन विल क्रश द हेड वस्तुरी कित्याक वस्तुरी पयली फोसली आतां ज्या नव्या आदामाची आवय जावन आसा नवी एवा ती म्हणटा देवाचें उतर भाकीत करता की ती सोयतानाचें मस्तक माडयतली म्हणून तर मोगाच्या बाबडीनो त्याच खातीर आमकां हें समजुची गरज आमच्या जिवितांत जेन्ना पातोक आसा आमच्या जिवितांत जेन्ना सोयतानाची पदवी जेन्ना वावुरता तेन्ना आमच्या जिवितांत जर आमकां ही माडयल्ली जाय ताचें मस्तक माडयल्लें जाय जाल्यार आमकां नवी एवेची गरज ती ताची मस्तक माडयतली तर मोगाच्या बाबडीनो एक व्हडली मिलाग्र जी घडली ताचेर इल्लीशी नदर मारुया जी 15व्या शेंकड्यांत घडली तर अल्बेनिया म्हणटा ते हो देश अल्बेनिया म्हणटा तो देश आमकां भारत इंडियेच्या लोकांक हे हो देश आमकां चड आवडीचो कित्याक मादर तेरेसा त्या देशांतली आयली आमच्या देशांत आयली हांगासर वावुरली उपरांत बागेवन जावंक पावली अल्बेनियाचो देश कातोलीक धर्माक आयलो जेन्ना बागेवन पावलून आनी बागेवन आंद्रेन पयल्या शेंकड्यानूच तांकां देवाचें उतर पोरगोठून तांकां कातोल केलें आनी हो धर्म तांच्या जिवितान इतलें हें जाल्लें की ती सारके कातोलीक धर्मा प्रमाणे ती जियेतालीं आनी तांकां एक व्हड एक देवस्पण आसलें एके फिरगोर्जीन ल्हानशे फिरगोर्जीन तांचे जे देशाचो जो कॅपिटल आसा म्हणजे थंयसर ताचे मातशे भायर एक इगोर्ज आसली आनी ते इगोर्जेंत एक इमाज आसली जे वण्टीचेर इमाज आसली कोणे ती चितारल्या केन्ना ती चितारल्या ताची कांयच खबर आमकां मेळना त्या इमाजीची तांकां खूब देवस्पण आसलें पूण मोगाच्या बाबडीनो 15व्या शेंकड्यांत जेन्ना टर्की टावन फ्रॉम when the Turks were advancing आणि तेन्ना मोगाच्या बाबडीनो तांच्या जिवितांत तांचे कातोलीक देवस्पण सारकें मातशें उणें जाल्लें तांचें जिवीत धर्मा प्रमाणे न्हय पूण मातशें सोंपेपणान चलतालें आनी तांचो व्हड राय स्कॅंडरबर्ग म्हणलेलो राय मेलोलो ताचे उपरांत एके भाशेन तांकां तांच्या जिवितांत एक व्हडली एक उद्रुश्ट आयलें म्हळ्यार देर वॉज एन अटॅक बाय द टर्कीश फोर्सीस ऑफ द ऑटोमॅन एम्पायर ते येवचे आसले आनी ओ राय स्कॅंडरबर्ग ताचें काणी आयकत जाल्यार एका चलचित्रांतली काणी कशी 4 जाण भाव जे अल्बेनीचे जे राय आसले तांच्या हे 4 जाण भावांकूय धरून टर्की गांवांत व्हेल्ले
तिगूय व्हडले भावांक जिवेशी मारले. 9 वर्सांचो जॉर्ज नांवाचो एक भुरगो आसलो, पूण तो बरो शाणो म्हणून आनी बरो धिरादीक म्हूण पळोवन तुर्कीच्या रायान ताका वाडयलो, चडयलो आनी ताका तो चिंतालो की आपलो धर्म, आपलो त्या गांवचो धर्म तो मानतलो म्हणून. आनी हो सारको धिरादीक म्हणून तो जावंक पावलो सगळ्या हे फौजेचो जनरल. आनी ताका नांव ताणें दिलें बे स्कॅंडर बे म्हणून. म्हणजे आनी त्या ताका लागून ताका स्कॅंडरबर्ग म्हणून अल्बेनीच्या लोकांनी ताका नांव दिलें. सुमार 30 वर्सांचो आसतना जेन्ना तो एका व्हडले फौजेचो फुडारी कसो वेतालो, पूण ताच्या काळजान आजून हे आवयची, म्हणजे जे भुरगेपणार ताणें हे आवयक मान दिल्ली ते आजून ताच्या काळजान आसलें. जेन्ना कातोल्क फौजेची राड झुजूंक तो गेलो, तो आपली फौज म्हणजे टर्कीची फौज सोडून दुसरे वाटेन गेलो आनी तांचे वाटेन झुजून ये दुसरी फौज जी मुसलमानांची फौज आसली तांकां सगल्यांक काबार केले. आनी उपरांत तो जावंक पावलो अल्बेनीचो रुलर जावंक पावलो राय थंयचो. पूण तो जेन्ना सोंपलो तांचें जिवीत सारकें धर्म सोडून एके भाशेन मोस्तें कशें जावंक लागलें. तेन्ना मोगाच्या बाबडीनो दोग जाण जे आवयचे भोक्त आसले, तांचें नांव एकल्याचें नांव जॉर्जियो आनी दुसऱ्याचें नांव द स्कॅल्विस म्हणून. ते हे स्कॅंडरबर्गाचे इश्ट आसले आनी स्कॅंडरबर्ग संपलोलो आनी तांकां खबर आसली थोड्याच दिसांनी, थोड्याच म्हयन्यांनी, थोड्याच हे दुसरी फौज, दुस्मनाची फौज थंयसर येतली आनी तांचें सगळो धर्म काबार करतली, तांकां गुलाम करतली आनी तांकां हे आवयक मान दिवंक जावचें ना, गुडेक आवयची ही इमाज पासून काबार करतली म्हणून. तेन्ना हे इगोर्जीन आयले मागणें करूंक आनी तांकां हे तांचे मनान आसलें जें कळूंक की आमी हांगासर रावचें काय हो देश सोडून वचचें. Should we stay here in Albania or should we leave? But they were worried what would happen to the miraculous image of Our Lady of Good Services, they called it at that time. आणि जी डॉन बॉस्कोन उपरांत फामाद केली, फांकी केली आनी आतां नोवेना चलतात, मेरी हेल्प ऑफ क्रिस्टियन्स. सो उपरांत मोगाच्या बाबडीनो जेन्ना ते अशें मागणें करताले, एक व्हड मिलाग्र घडली आनी घडलें तें हें, ती इमाज ओंटी वयली सुटली. Which was painted on the plaster, that image left from the wall and the image started moving across the town. त्या गांवच्यान वचूंक लागले आनी हे दोगूय जाण जे इश्ट आसले, दोगूय जाण जॉर्जियो आनी दियास काल्विस, ते हे इमाजीक पळोवनूच तेय आपुणूच चलोंक लागले. In a trance they started walking. 19 miles they walked. 19 मील म्हणजे सुमार 30 किलोमीटर चल्ले उपरांत they reached near the sea, the Adriatic Sea. एक व्हडले दर्याशी पावले आनी तेन्ना मोगाच्या बाबडीनो जसो बागेवन पेद्र उदकाचेर चल्लो, हे दोगूय जाण फकत आंकवार मारेची इमाजीचेर नदर मारून उदकाचेर चलोंक लागले. It was 190 miles to the country of Italy. इटलीच्या देशाक 190 मील आसले. They traveled on the water 190 miles. कितले दीस लागले, रात लागले, ते म्हणटा आपल्या कांय खबर ना, कित्याक तेंकां एकूय पावट भूक लागोंक ना, तेंकां तान लागोंक ना. दिसाच्या वेळार जेन्ना वत पडटालें, एक कूप कशें, there was a cloud which covered them and the cloud was carrying that image of Our Lady. आनी रातच्या वेळार हे कूप बदलून जालो, it became like fire. तांकां वाट दाखोवंक 190 miles will be like 300 kilometers. 300 किलोमीटर ते चल्ले आनी ते पावले रोमा शारा भायर. How many days it took? How many nights it took? We have no idea because they cannot remember. तांकां उगडास नासलो, पूण ते चलोन पोल तोडी पावले.
सो ते आयिल्ले चिंतू कळूंक की बाबा आमी कितें करचें, रावचें की वेचें. आमी इमाजीचो सांबाळ कसो करचो, जे इमाज इतली तांकां मोलादीक आसले. दे वर सो डिवोटेड टू दॅट इमेज ऑफ आवर लेडी. सो आवर लेडी टूक द डिसिशन फॉर देम. ह्या आवयन आमचे मोगाळ आवयन हे निश्चय तांचे खातीर केलो. And she in a way told them, you have to leave. And they left and they walked all the way to Italy. Almost 209 miles, which will be maybe like 350 kilometers. 350 किलोमीटर म्हणजे आमच्या गोंयांत हांवन ऑलमोस्ट लायक रिचींग आयदर मँगलोर नाजाल्यार कोल्हापूर पावपाचें आमी. इतलें चलोन आनी मोस्ट ऑफ इट वॉज ऑन द वॉटर. चडशे उदकाचेर चल्ले. अँड दे रीच दी अदर सायड. पूण जेन्ना ते रोमा शारा भायर पावले, इमाज नाच जाली. आनी तेन्ना ते म्हणपाक लागले आपल्याक भूक लागूंक लागली, तान लागूंक लागली. पूण तेंकां चड हे भिरांत की इमाज गेली खंयसर. And they started asking people, आनी तांकां भास कळना कित्याक तांचो भास दुसरो आनी इटलीक इटालियन उलयतात. मागीर तांचे गांवचे थोडे मनीस मेळ्ळे जांकां इटालियनी खबर आसली. तांकां विचारलें. जायते भोंवले ही इमाज खंय गेल्या खंय गेल्या खंय गेल्या म्हणून. तर मोगाच्या बाबडीनो, जेनासानो म्हणल्या एका गांवांत आब्रिलाचे 25 तारखेर जेन्ना थंयचें फेस्त आसलें, सेंट बागीन मार्क तांचो पात्रोन आसलो. बागीन मार्कूचें परब जी आमी संभ्रमल्या थोडे दीस फाटीं, त्या दिसाक लोक सगलो पोरबेच्या एके भाशेन एकठांय जालो. जायतो लोक एकठांय जालो. लॉट ऑफ पीपल हॅड गॅदर्ड अँड दे वर सेलिब्रेटींग. आनी जायती थंयसर फेरी आहली आनी कितें आहलें. तेन्ना मोगाच्या बाबडीनो तांणी पळयलें एक पोरजोळटा तें कूप आयलें. आनी कुपांत एक इमाज. आनी तांच्या गांवांत एक आजून काम सोंपोवंक नासलेली तसली एक इगोर्ज आसली. जी इगोर्ज ओद्दी तुटलेली आनी तेजेर काम चालू आसलें. दे वर रिस्टोरींग अ चर्च. ते इमाजींत एक कूप भितर सरलें. आनी तांणी मोगाच्या बाबडीनो जे लोक थंयसर आसलो ते लोकांनी आयकलें. दे हर्ड एंजलीक सॉंग्स. तांणी आंज बुडवे गायनां गायता ते आयकलें. तांणी हें खूब पळयलें आनी ते तोडाकलें. फेरी सोडली, सगलें सोडलें. ते सगळे दिमयेर इगोर्जेंत भितर गेले. आनी मोगाच्या बाबडीनो जशें हें खूब भितर गेलें त्याच वेळार मोगाच्या बाबडीनो त्या इगोर्जेच्यो घांटो वाजूंक लागल्यो. द बेल्स स्टार्टेड रिंगींग ऑन देयर ओन. वाजोवंक कोण नासलो. द बेल्स वर रिसंटली इन्स्टॉल्ड. द बेल्स स्टार्टेड रिंगींग. आनी तेन्ना आनीकूय लोक एकठांय जालो. जायतो लोक एकठांय जालो थंयसर. आनी मोगाच्या बाबडीनो जेन्ना अशें घडलें, ही इमाज वचून एका उंटीच्या फुडें ती इमाज उरली. उंटीक तेकोंक ना. आयज पासून 500-550 वर्सां जालीं ही इमाज उंटीक तेकोना. द इमेज इज हँगींग इन द एअर. सुमार एक बोटाचें, इट इज अबाउट द थिकनेस ऑफ अ फिंगर अवे फ्रॉम द वॉल. इमाज उंटीक तेकोना. इट इज 550 years. 550 वर्सां जालीं. अँड दॅट इज वॉट आय हॅव सेड. सो जे तयार केल्लें एक्झॅक्टली इट फिटेड. ते इमाज घालूंक थंयसर तांणी सगळे दे हॅड मेड अ ऑल्टर. सारकी वचून तेजे फुडें वचून रावली. मोगाच्या बाबडीनो, इफ यू जस्ट रिफ्लेक्ट ऑन दीस, तर हे इमाजीची मिलाग्र कितें. पयले सुवातेर 500-550 वर्सांनी उगडास दवर हें फकत प्लास्टराचेर पेंट केल्ली इमाज. इट इज जस्ट एन इमेज पेंटेड ऑन प्लास्टर. आमी जाणात प्लास्टराचेर पेंट केल्यार कितले दिसांनी वर्सांनी रोखडेंच ते ना जाता, काबार जाता. आनी इमाज इतली पातो. इट इज सेड इट इज एज ओनली एज थिक एज अ कार्डबोर्ड. अशें न्हू की दाट प्लास्टर. तेका खंय हात लायल्यार आलता, पूण वाऱ्यार आहा थंयसरूच आहा. आनी तिचे कलर मात पासून उणें जावंक ना. It is on a flexible piece of plaster and it hangs in midway about a finger's thickness away from the wall. 550 वर्सां जालीं. तर मोगाच्या बाबडीनो, ही इमाज जेन्ना अशें घडलें, कित्याक आनी थंयसर एक
एक जाणटी अस्तोरी आहली जी विधवा आहली पेत्रुशा म्हणून तिचें नांव असलें. तिका एक दर्शन दिसलेलें जायत्या दीस आदीं आनी तिका आवय दिश्टी पडली आनी आवयन म्हणलें बरी बूद दिणारी आवय तिका दिश्टी पडली आनी तिणें केन्नाच पळोवंक नासलेली एक चित्र तेज्या दर्शनान आयलें आनी तिका सांगलें ती इगॉर्स रिपेर करूंक सुरू कर, स्टार्ट रिपेरिंग द चर्च. आनी ती 80 वर्सांची विधवा. तिणें आपल्या लागीं आसा तितलेय पयशे मोडले, सगळे लोकां लागीं वचून पयशे मागले, कोण पयशे दिना जालो. तिचे पयशे मोडून थोडे ती रिपेर करूंक लागली. पूण लोक तिका हांसतालो, लोक तिजी किकोंत कोत्तालो. पीपल यूज्ड टू मॉक हर, पीपल यूज्ड टू मेक फन ऑफ हर. ही आनी हे पिरायेर इगोर्स बांदतेली. It was a church which was falling into ruin. But she had that confidence. She had that confidence. And जे image बसोंक ते shape, size सगळे तिका कळयलेले आनी ते सायझी प्रमाणे तिणें केल्ले. आनी त्या थंयसर unit came and it stopped there. मोगाच्या बाबडीनो आयज ही वस्तोरी she is blessed. ती आयज भाग्योन जावपाची वाटेर आहा. आनी मोगाच्या बाबडीनो इगोर्स ती ताका पयशे मेळो नासली. लोक हे मिलाग्र पळोवन तांणी पयशे आयले, सुबेज आयले आनी आयज इगोर्स अशी जी हांवें चित्र घातलां, दॅट इज अ पिक्चर ऑफ दॅट चर्च इन वीच दीस इमेज हँग्स. आनी फुडें जायत्यो मिलाग्री घडल्यो, जायत्यो मिलाग्री घडल्यो. पूण थोड्यो 2च मिलाग्रीचेर हांव नदर मारता. एक मिलाग्र म्हळ्यार 3 जाण वायट स्वभावाचे मनीस एका बोणकुणींत घातलेले. तातूंतलो एकलो जाचें नांव जोवानी. तांचेर मरणाचें फॉर्मण आहलें, दुसरे दिसाक मरचें आसलें. पाद्री आयलो आनी तांकां म्हणलें बाबा जिवीत बदलात. बदलूंक तयार ना. उपरांत पाद्री वेता आसतना म्हणलें तूं जोर जी हालींच आयलेल्या जेनसानूची आवय लागीं मागशी जाल्यार तूं सो. आनी पाद्री गेलो, कित्याक हो बदलूंक तयारच ना. दुसरे दिसाक ताका जिवेशी मारपाचे दीस. आनी तेन्ना हो मनीस जमनीर शेवटोन रडोंक लागलो आनी आवय म्हाका वाटाय, आनी तूं जर म्हाका वाटायत जाल्यार हांव वचोन सगल्यांक सांगतलो तुवें अशें केलां म्हणोन. तेन्ना हे तिगूय जाण एका देव इन अ सेल आनी वयर एक ल्हानशें जोनेल आहलें. हांवचीतूच निसनीर चडल्या भाशेन वाऱ्यार चडोन ते जोनेलाशी पावलो. आनी थंय पावल्यार ताणें सकयल पळयलें, देयर इज अ बीग क्लिफ and there's a valley down. व्हडली खूण. आनी थंयसर उडीक मारूंक चान्सूच ना. पूण ताणें म्हणलें जेनसानूची आवय तूं म्हाका वाटाय म्हणून ताणें उडी मारली. सकयल पावल्यार ताका कांय जावना. उडी मारून नासलेल्या भाशेन उबो रावलो. आनी धांवून वचून ताणें म्हणलें जाका बोणकुणीन घालो तांकां सांगलें पळय म्हाका असली मिलाग्री घडल्यात. आनी ताणें पळयलें खऱ्यांनीच देर बोंद आहा, बाकी दोगूय जाण आहा ते तशेंच आहा. आनी हेणें उडी मारल्या आनी हेका कांयच जावंक ना. ताणें म्हणलें जर आवय ताका मारूंक सोदिना जाल्यार आमी कित्याक मारूं. तेका लागून ताजें जिवीत वाचयलें आनी तो गेलो आनी ताणें गोवायकी दिली. मोगाच्या बाबडीनो आनी एक म्हळ्यार दुसरी एक मिलाग्र म्हळ्यार एक व्हडलो मनीस काउंट आंतोनियेतो म्हणलेलो. ताचो एक चाकूर मेलो आनी तो दुख्खानी रडटालो ह्या चाकरा खातीर. आनी ताणें म्हणलें हो चाकूर जर जिवो जाल्यार आमी दोगूय जाण चलोन येतले आनी आमी ह्या इमाजी मुखार आमी सगल्यांक गोवायकी दितले. त्याच वेळार हो मेलोलो मनीस उठलो आनी दोगूय जाण त्याच वेळार भायर सरले, चलोन जेनसानूक गेले आनी तांणी गोवायकी दिली. मोगाच्या बाबडीनो आतां सोंपयता तेन्ना असल्यो मिलाग्र्यो घडटात, जायत्यो मिलाग्र्यो घडटात मोगाच्या बाबडीनो. आनी आयज पासून मिलाग्र्यो घडटात. आमी जर ते इमाजीचेर ताची इतिहास आमी जर शिकलो जाल्यार जायत्यो वस्तू घडल्यात. जेन्ना कॉलेरा हे दुयेंसाक लागून लाखांनी लोक इटालीक मेलो, जेनसनूच्या गांवांत एकलो पासून मरोंक ना. जेन्ना इगोर्स माथीचेर व्हडलो संकट आयिल्लो, when there was a huge, because there was another army which came against Italy, one of the main persons who went to fight the Turkish army in the battle of Lepanto, and आमी ऑक्टोबराचे 7 तारखेर आमी परब समरोमता Our Lady of the Rosary, तो जेनसानूचो मनीस आसलो आनी ताणें
एके भाशेन जोईत ताका लागून जायते बॉडी एक जोईत कशें मेळ्ळें इगोर्ज मातेक. व्हडलो आमचो फांकी पाप साहेब पोप सेंट पायस X पियूस दावो भाग्यवंत पाप साहेब when he went for the conclave, जेन्ना तो गेलो कॉन्क्लेवाक जायते कार्दिनाल आहले, ताणें एकल्यानूच रिटर्न टिकेट काडली चिंतून की आपूण केन्नाच पाप साहेब जावचो ना, कित्याक पाप साहेब जाल्यार थंयसरूच रावचें पडटा. बाकीचे सगळ्या कार्दिनालान एकेच वाटेची वन वे टिकेट काडली चिंतून घोडेक हांवूय जायत पाप साहेब, पूण हेणेच काडूंक ना पाप साहेब दोनूय वाटेन. आनी जेन्ना वोटींग चल्लें 4 राउंड जाले 5 राउंड जाले, एका कळून आयलें की घोडेक आपूण जायत म्हूण पाप साहेब. ताणें म्हणलें हांव केन्नाच जावचो ना पाप साहेब, म्हाका दिल्यार पासून हांव घेवचो ना. आनी दुख्खानी रडलो आनी उपरांत गेलो एका इमाजी मुखार आंकवार मारेच्या बऱ्या बूत दिनाऱ्या आंकवारी मारे मुखार गेलो, रडलो आनी तेन्ना भायर सरून आयलो. आनी मागीर 6 फावट जेन्ना हें जालें वोटींग जालें, ताका वोट पडले, ताका निवडून विंचून काडलो आनी ताणें म्हणलें आवयन जर म्हाका म्हणलां पाप साहेब जा म्हणून हांव जातलो. मोगाच्या बाबडीनो, आनी आयज व्हडलो भाग्यवंत आमचो गोंयच्या गांवां गोंयच्या देसांत जेन्ना आमचें पास्टरल इन्स्टिट्यूट आहा, पास्टरल इन्स्टिट्यूट इज डेडिकेटेड पोप सेंट पायस X, जो पाप साहेब जावंक पावलो बोरे बूत दिनारी आवय पासो आवयक लागून. आनी मोगाच्या बाबडीनो सोंपयतना आमचे मुखार दोन एके भाशेन रूख आसात. देर आर 2 trees in front of us. One is the tree of knowledge of good and evil. जंयसर एवेन तें फळ केलें आनी फळ काडून आदामाक दिलें आनी थंयसर पातोक भितर सरलें. दुसरे वाटेन जिविताचें रूख, the tree of life, below which stands another woman. On the tree hangs the fruit of that tree, and that is Jesus, the Son of God. तिच्या खाली ती रावता दुसरी नवी एवा जी जावन आसा आंकवार मारिया. आतां तुका आनी म्हाका आमचे मुखार this is the choice that we have to make. To which tree we will go? To which woman will we go? Will we go to the woman of the tree of knowledge of good and evil, or will we go to the woman of the tree of life? आम्ही वेतल्या काय बरे आनी वायटाचे ओळखीचे झाडाचे फळां खाली रावता ती वस्तुरी ती जावन आसा एवा, आनी या आम्ही वेतल्या काय ती दुसरी वस्तुरीशी जी रावता जिविताच्या झाडाच्या रुखाशी ती जावन आसा आंकवार मारिया. एक वस्तुरी तुका पातोक दिता, दुसरी वस्तुरी तुका उतोर पाळप दिता. एक वस्तुरी तुका मरण दिता, दुसरी वस्तुरी तुका जिवीत दिता. एक वस्तुरी तुका आद्वारलोलें फळ दिता, दुसरी वस्तुरी तुका आपल्या कुस्व्याचे फळ जेजू दिता. तू कोणाक विचून काडटलो काय? तू कोणाक विचून काडटली काय? whom will you choose? टॉक आमी आयकले उपरांत आमकां एक वस्त हावी जातली ती म्हणल्यार साहेबी माय आमचे बरोबर आसा, तेणी आमकां सोडूंक नात. कसलेय जिविताची परिस्थितीन ती आमकां लागता ती आमची आवय. तर देवा लागीं मागुया जेन्ना आमी हे मिसांत वांटूक येता भुरगीं कशीं सायबिणीच्या मोगान बो करून तेरसाच्या मोगान आमी दिसान दीस वाडूंक, सायबिणीची भोगती आमच्या घरांनी आसूंक देवाची सायबिणीची मजत आमकां मागुया अशें सांग. हे वेळार आमच्यो देवा आमच्या लागीं उलयला, आमचो बावार जागयला, आमचो बावार विचारून सगळीं आमी सोत मानता म्हणया. सोत मानता देवाक सुरपितार बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीचेर रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुमिया तो पवित्रात्म्याक गोरबी गोड सुमलो आंकवा मरिदा सुलवलो पोंस प्रदाकाल ताणें कोर्स सोंसले तुका क्रुसार जोडलो तो मेलो आनी तुका निकी पेलो तो मये मदें देवलो तिसऱ्या दिसा वेळांतलो जिवन जाला स्वर्गात चडलो स्वर्ग पवित्र देवा बाबा जेजुयाक कुसला तूं तांची आनी मनची मुसबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबे बोगसेचे कार पातकांचे बोगसुणी कुडीचे जेवणपण सासणेचे जिवीत आमीन. हे वेळार आमची गरजो आमची मागणी देवा मुखार आमी बारुया. पवित्र सोबेच्या वडिलांनी आपल्या शेल्यांक भावार्थाचो आनी आत्मीक सोरोप दिवन
तांचो जीव सांबाळूंक तांकां देवाचो आदार मागुया. स्वर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे आयकून घे. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी आपले पोरजेच्या पुराय फायद्याक पडटा तसल्यो अनीत, भ्रश्टाचार, वेगळोचार, पेस पिडा, पयसायतोल्या सवलत्यो निर्माण करूंक तांकां देव कृपेचो उजवाड बापा लागीं मागुया. स्वर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे आयकून घे. आमी लौकिकांनी आमच्या कुटुंबीक जिवितांत देवाच्या उतराच्या उजवाडान संवसारी वस्तूंचे फावो ते मोल आनी उपयोग करूंक शिकोवंक आनी जीव सांबाळटा त्या दैवीक जिविताक वेंग मारूंक आमकां पवित्र आत्म्याच्या बोल आनी स्फूर्ती देवा लागीं मागुया. स्वर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे आयकून घे. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उचांबलाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कोश्टवता आनी 5 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनच उपाय निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडेंत कोश्टवतल्यांक बेगीनच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. स्वर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे आयकून घे. बोदळ बापाची मागणी आमी उबयल्ल्यान तांचेर आशिर्वाद घाल. तुका ताबी आमची गरजो आमचें मन तुज्या जाणवायेन बरेपणान बरें ते आमकां फावो कर. आमी मागता क्रिस्तांव आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. म्हजे बाबूदय आमचे बलिदान सर प्रभुदा देवा बापाक मानता तसलें सांगून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक
आमची आनी आख्खी पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. जिव्या देवा पवित्र बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वर देवूं आनी तुजें जिवीत आनी पवित्रताय संपूर्णायेन आमकां फावो जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बरया. आमी ती सर्वेस्परा थंय बाता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासुया. वयवशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पवित्रा सासूचे देवा सब काडी आनी सब ताई जेजू आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्माक दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कश्टां मोरना वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली आपल्या पुनर्जीवनपणांत जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत सासणचें आपल्या मोविवन सो प्रवासा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींची देखून आतां सगल्या देवदूतान भक्तां सांगाती निरंतरी तुजी स्तुती आमी गायता. Povit, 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 darbaraco सर्वेस्पर तू. Povit, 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 darbaraco सर्वेस्पर तू. Sorg ani संसार बोला तुझ्या वैभवा. Sorg ani संसार बोला तुझ्या वैभवा. Usurgi tuka soiso सर्वेस्पराचे नावी येता ताकासो. सर्वेस्पराचे नावी येता ताकासो. Usurgi tuka soiso. बापा खरोच तूं पवित्र सगल्या पवित्रपणाचो जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोस मरण सुसूंक गोंयच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें वो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत सुमोरपणची. तेच परी जेवण ताचोच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी सासणीक कोरडाचें हें रगत पातकांचे बोगसुणें मेच्चा तुमचे पासत आनी समेस तुमचे पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. बाबार्ताचो गुट फॉर गोटुया. Sumia Jesu ami undo kata ani kalsit le biyada itle pauti tu वैभवाने सो ami तुझे मरण पुरगुतो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्ती फुडें उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक बेतमीचेर बेस्तार आयले तुजे पवित्र सभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागून बापा फिलीप नेरे आमचे गोडी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवा सुदर मेल्ल्यान त्या आमच्या बाबा मनीची काकूत कर. तांकां तुजी इश्टाकुती मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजे पयसोडीत तुका मोड पडूंक फावो कर. हे मिसांत वांटो कितें तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें आंकवार मारी देवाच्यो माय सांगाती तिचे पती बागेन जोसे बागेन दोनमृता आनी सर्व काडे तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बराबर सासणी दिसकान आमकां वांटो दी.
तांच्या संगता तुजी उमेमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पवित्र बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सास्तुच्या सस्तांक. Amen. आमच्या जिवितांत सदांच आमी देवाचे पदवेचेर पातयेवंक आनी आमचे कुरीस व्हरपाक आमकां देव बोळ दिता. तर ह्याच देवाचेर देव बापाचे पदवेचेर आमचो भावा तिरावन सगळी आमची मागणी आमचे गरजो आमचे हुस्के आमचे बापा म्हणटना देवाक उबारुया. आमचे आमच्या बापा बापा सोरिकीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशीच आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळीन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वाड्यांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सबसके आमकां दिसुकीच्या सुखाक आनी आमच्या सरबंडरा जेजू क्रिस्ताच्या जिणेक आमी बोरभाशेन उतरेक तावन तर आमकां तुजी दाग आकृतीन सर पातकांनी सुटय आनी सर वागातांतली वाटाय. कित्याक रासोची पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांची न्हय म्हणजे जे पवित्र सभेच्या बाळाचे दीस घाल आनी तुजे कशेय प्रमाणे तुका शांती दिता आनी तूंच तुका एकपणान सांबाळ जो जियेत आनी राजभूत चलयता ह्या सासणेच्या सस्तांक. Amen. सुम्याची शांती सुद्दां काल तुमचे सवे आसूं तुमची सवय आसूं. एकामेकाक मोगाळ शांती दियात. देवाचे शेले संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कर काकूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कर काकूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड नगोता हांव शेंग घेता आनी ती म्हजेर जोडटी आनी कास्ताडना जावंक पूण तुजे काकुतीर म्हजी आत्म्या तुजेच कुडीक भलायकी आनी कोत दिवं. हो जर आसा जिवो जेजू जो आमकां जण एकल्याक आमचे कुरीस घेवन ताचे फाटल्यान येवंक कुलो करता तशें जेवणां तुमी सगळीं हांगासर एकल्यान ती सुभागी. या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मीक कोमयाव म्हज्या जेसू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सोगता परोस तुजो हांव मोग करता जेसू आनी तुका म्हज्या ओत्म्यान शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजे भोव ओमोळीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तोरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मारता आनी सोगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सुरशिलो कोडसोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन.
सोम्या जेजू ये तू ये आमच्या काळजात रावूक ये सोम्या जेजू ये तू ये आमच्या काळजात रावूक ये बाबा कोसून देवून आयलो आमचे सर्व मोने जालो साजनाम तुझे येवजोन जाले आमचे मोदे बिडाकोचे सोम्या जेजू ये तू ये आमच्या काळजात रावूक ये सोम्या जेजू ये तू ये आमच्या काळजात रावूक ये कोविड-19 पिडा सोंसतोल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें. दोयाल देवा, सोगले रोचडेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या स्वातांचेर करोना व्हायरस पिडेक सांपडलोल्या खातीर आमचे मागणे दोयेन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नोपयत कोर. ही पिडा जालोल्यांक पिकोवणी पिडेक सांपडलोल्यांक आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती घोटाय दी. सोदपूस करतोल्या वयसांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोडून काडूंक तांच्या मनांत घाल. पोरजे खातीर फावो तसली पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागताव. हे मागणे आमी करताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. उबी रावया. प्रार्थुया. प्रितीचे बापा, सर्गींच्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केलें. मोग वाडूंक दिल्ल्या ह्या जेवणान आमच्या काळजां प्रिती मोगान तीर जावं आनी तुजी सेवा मोगान करच्याक आमच्या बाबा मनीची चाकरी करूंक आमची उमेद चडत वचूं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सविस्फूर्त तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सपुता देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. मोसून ह्या ख्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सो कोण मोची सेवा कोता ताणे मोजो फाटलो कोचो जोया तुमचो दोनी आसा तुया सोलो सेवक मोजो जो कोण मोची सेवा कोता ताणे मोजो फाटलो कोचो जोया तुमचो दोनी आसा तुया सोलो सेवक मोजो